The Department of Political Science of Government College of Arts, Science and Commerce Khandola, in collaboration with Directorate of Higher Education Goa, organized a seminar on constitutionalism and federalism in India. हांव प्रोफेसर सीमा साळगांवकर, वायस प्रिंसिपल एकेडॅमिक्स आणि पॉलिटिकल सायन्साच्यो HOD इन दीस कॅपॅसिटी. सगळ्यात पयलीं हांव म्हज्या कोलिगाक डॉक्टर नवू वरकाक कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा, परबी दिता की तेणें पॉलिटिकल सायन्साचो इतलो म्हत्वाचो विशय कॉन्स्टिट्युशनलिझम एंड फेडरलिझम ह्या विशयाचेर ताणें विचार केलो, ताजेर ताणें प्रपोजल बरयली आनी इतली बरी जाली की ती डायरेक्टरेट ऑफ हायर एज्युकेशनान सँक्शन केली. तांच्यांनी आमकां फंड्स दिले आनी ह्या जोड पालवान आमी ही कॉन्फरन्स आयोजीत केल्या 9 तारखेर. संविधान जें आसा, कॉन्स्टिट्युशन जें आसा तें तेतून टायम टू टायम एमेंडमेंट्स हाडले वतात कित्याक इट हॅज टू बी फ्लेक्सिबल, नॉट जस्ट रिजीड. आनी हे जे एमेंडमेंट्स आसात ते इट इज गिविंग मोर पावर्स टू द स्टेट, to the center, to the panchayats, and there is something called as that federalism which is evolving over a period of time. So गोंयांनी ताजेर वेगळे वेगळे इम्पॅक्ट्स जातात. ह्या सगळ्या गोष्टीची स्टडी करपाक आमकां जशें डॉक्टर नवून म्हणल्या की नामनेचे प्रोफेसर्स येतात. प्रोफेसर पिटर डिसूजा जे ॲक्च्युली पयलीं गोवा युनिवर्सिटीन आशिल्ले, मागीर तांच्यांनी दिल्ली आपलो कार्यभार सांबाळ्ळो, ते परत गोंया खातीर येतात आनी केन्नाय तांकां उलो मारलो जाल्यार ते येताच आनी तांचे विचार म्हणटात. ते आसतले आनी अशे नामनेचे लोक आसतले, पेपर प्रेझेंटर्स आसात जे वेगळ्या वेगळ्या विशयाचेर तांच्यांनी पेपर्स प्रेझेंट करतले. सो म्हाका दिसता हे एक दिसाचे आमचे कॉन्फरन्स जशें नवून म्हणलां तशें सगळ्यांनी येवचें आनी बरीचशी माहिती तांच्यांनी जाणून घेवची. आय एम शुअर इट वील बी व्हेरी एनरिचींग अँड अगेन आय इनवायट ऑल टू कम अँड टेक advantage and benefit from this.